डेट सांगा. 4 एप्रिल. नमस्कार. आम्ही असा मायना कुर्तोरी पुलीस स्टेशना मुखार आणि सुमार रातची 3 वरां जाल्ली आसा. 3 तारखेर 10:30 म्हणल्यार काल जे आशिल्लो गुड फ्रायडे एंड वी वर ऑल इन द चर्च बिजी देर अटेंडिंग. सगळ्यांक खबर आसा गुड फ्रायडे म्हणल्यार इट्स अ होली, सारको पवित्र दीस आमकां क्रिस्तांवांक. पूण खंय तरी म्हाका रातचे 10:30 पावणे 11 फोन आयलो. म्हाका कोणे तरी फोन मारलो आणि तेन्ना म्हाका सांगलें की मॅडम तूं मातशें आउटपोस्टार यो. आमले खंयच्या आउटपोस्टार? दावोली पुलीस स्टेशनाचेर, दावोली पंचायत आसा ते आउटपोस्टार यो. मागीर माय गुड फ्रेंड बाबडो उमरान पठाण, पंच रायट, उमरान पठाण म्हाका विचारलें बाबा कितें जालां. ही सेड मॅडम म्हाका फायंड आवट करता. मागीर ताकाय कोणाचे फोन आयले. मागीर म्हाका आनी 2 जाणांनी फोन मारले. सो आय सेड ओके फायन. when I came to know I felt bad and that is the reason I ended up going there. There was लूट आशिल्ली भुरग्यांची, सारकी युथाची लूट आशिल्ली. एक सुमार 100 भुरग्यांची लूट आशिल्ली. आनी हांव जेन्ना गेलें तेन्ना म्हाका आयकपाक आयलें की एक भुरगो जो जावन आसा 26 वर्सांचो, 26 years old भुरगो, ओके, आनी ताजें नांव जावन आसा यशवंत हरिजन आनी ही इज अ रेजिडंट ऑफ लास्ट हावजिंग बोर्डाचो. सो हांवें म्हणलें कितें जालां, एका अरेस्ट करपा जाय म्हणल्यार करपा जाय. आवय बापूय भाव भयण्यो चली आयिल्ली आसा आनी ती चली मायनर जावन आसा म्हणून. सो आय सेड वॉट इज द मॅटर. वेन आय लर्न द मॅटर म्हज्या आंगार कांटो आयलो अँड दॅट इज द रिजन आय वेंट टू द आउटपोस्ट अँड आय मेड इट अ पॉयंट दॅट दीस फेलो हॅज टू बी टॉट अ लेसन. नाव दीस यशवंत हरिजन म्हणटा तो हावजिंग बोर्डाचो भुरगो 26 वर्सांचो. तो खंयचे तरी एक बसीचेर खंय ड्रायव्हर वा कंडक्टर. एक चली आमची थंयचीच, आमची चली दावोलीची, ती 16 वर्सां आसली. इन ऑगस्ट 16 वर्साच्या भुरग्याक आवय बापायन कितें करपाक जाय म्हूण टेलरिंग क्लासिसांक घातिल्लें पाजीफोंड मडगांव. ते टेलरिंगाक वतालें तेन्ना म्हजी फ्रेंडशीप जाली म्हणल्यार वो ताजे फाटल्यान लागलो. 1 न्ही 2 न्ही 10 न्ही जायते फाटीं फोन नंबर मागत रावलो. सो शी यूज टू वंडर इट्स म्हज्यान इतलो व्हडलो आनी म्हाका नंबर मागत रावलो. फायनली एंडेड अप इट्स प्रपोजींग टू हर. प्रपोज केलें आनी पालो आपूण तुजेर खूब मोग करता, आपूण तुका बरे भाशेन दवरतलो आनी आपणा कडेन फ्रेंडली जा. आफ्टर इट सिम्स अगेन एंड अगेन मिटींग मागीर फोन नंबर घेतलो. समवेत तांची फ्रेंडशीप जाली बरी आसा. ऑन द प्रिटेक्स्ट ऑफ मॅरेज ताणें म्हणलें की आपूण तुजे कडेन काजार जातलो आनी ताका घेवन खंय भोंवपा लागलो. ताजे कडेन एक स्कुटी आशिल्ली, खंय सदां येतालो, खंय कामाच्या टायमार खंय ते काम सुटल्यार खंय ताका घेवन वचप, ताका डेटीक व्हरप, हांगा थंय व्हरपाचो, तो काम करतालो. हांव एक मानून घ्या दॅट आय कॅनॉट रिवील द नेम ऑफ द गर्ल. म्हाका चलयेचे फॅमिलीचें नांव सांगपाक नाका आनी सांगपाक जायना कित्याक शी इज अ मायनर. बट in this friendship it seems he started telling her that I will marry you, I'm in love with you, I will marry you म्हणून ताका, you know how it is, they give goodies and the girls also sometimes feel that there are so many brothers and sisters in the family and I'm feeling deprived. She thought that her parents were depriving, she was deprived of love and he ended up falling for this guy. That was not that much. Worst part is तो ताका घरा कडेन घेवन वतालो, ताजे कडेन सेक्शुअल रिलेशनशिप स्टार्ट केले, रिपिटेडली सेक्शुअल रिलेशनशिप स्टार्ट केले आनी सगळे जाले. आनी आयज कितें आसा ते ताजे भावान तांकां सांपडले, तांकां भावान तांकां धरलें. ती वतसना तांकां खंय तरी हावजिंग बोर्डात ते भावान धरलें आनी जेन्ना चेडवाक घरा कडेन हाडलें दॅट टायम शी ओपनड अप एंड शी टोल्ड एवरीथींग. आतां फ्रॉम आउटपोस्ट आय मेड इट अ पॉयंट. बाप गोरख आशिल्लो थंय लागता आमकां PI, हांगा आमकां लागता मायना कुर्तोरी, म्हाका हे तुजो कपिल नायक. सो ते PSI गौरव नायक आशिल्लो. गौरव नायक हॅज रियली आमकां कॉपरेट केला. आता फायनली वी हॅड टू कम टू द मायना पुलीस स्टेशन and till 3 o'clock I was busy doing FIR. I told him nothing doing, I want FIR. I want that boy to be arrested. He is been brought here in the custody. He'll be taken now to the Margaon police custody आणि फाल्यां ताका हे करतले. But before that I want to tell that the girl is already been sent for medicals. Mother is accompanied with the police and one NGO. They are already there doing this. But आता FIR केल्ली आसा आनी FIRची कॉपी म्हज्या हातींत आसा. सेक्शन जे लायल्या ते हांव तुमकां सांगूंक सोदतां. सेक्शन्स लायल्ले आसा. पॉक्सको 4 लायल्लो आसा. पॉक्सको 4 कित्याक लायल्लो आसा बिकॉज शी इज अ मायनर and you cannot interfere or have any relationship, not even forget rape, even molestation, she's a minor. So tajer POCSO 4 लायले आसा, which is imprisonment of I think 10 years, yes 10 years or more,
और लायफ इम्प्रिजमेंट. मागीर ताका पॉक्सो 6 तिकून लायिल्लो आसा ग्रीवियस इंजरीजा लागून. सो ताका लागता इम्प्रिजनमेंट ऑफ 20 years और लायफ सेंटन्स. तसोच लायिल्लो आसा BNS 64(2) IM, which means repeatedly having sexual intercourse with minor. And if I'm not last section 69 laillo asa. This is when somebody tells pretext of false pretext, like I'll marry you and get married to you. So eka lagunूय ताका लायिल्लो आसा आनी हाचे 10 वर्सां मायज हे लागपाक शकता. आतां हांगा आशिल्ली इन द प्रेझन्स ऑफ सौम्या कुमारी IPS ऑफिसर. शी ऑल्सो केम एट 1:30 टू टेक द स्टेटमेंट. इन प्रेझन्स ऑफ हर आमचे जे PSI आशिल्ले गौरव नाईक बाब, who has really cooperated very well with us. तशेंच सोनल बाय, who is the PSI, शी इज नाव कम. आतां तें घेवन गेला मेडिकला. सो लास्टाक कितें म्हणू हांव म्हणटा, हे पळय 3:15 जाल्ली आसा. FIR म्हज्या हातींत आसा. हांव इतलें सांगपाक सोदतां, प्रमोद सावंताक जो आमचो CM आसा, यू आर द होम मिनिस्टर, यू आर द चीफ मिनिस्टर बट होम मिनिस्टर. यू नो दॅट असल्यो केसीस खूब फ्लरिश जावपाल्ल्या. आमच्या मायनर्साक एटॅक जावपाला. आयज ही कोणाची भयण आसत, आयज ती फाल्यां ताजी भयण जावपाक शकता, ताजी भयण जावपाक शकता, कोणाची चली जावपाक शकता. सो वी कंडेम दीस. हाका म्हणटा ती कडक लावपाक जाय सजा. कित्याक आख्खे गोंयभर, आख्खे देशांतूच न्ही, आख्खे गोंयांतूच न्ही, आख्खे देशांत. पण गोंयांत तुमकां सगळ्यान पयली आसा कितल्यो केसीस रिपीटली मायनराक न्ही फुलोवन प्रिटेक्स ऑफ मॅरेज ऑर हे ब्लॅकमेल करून आयज सेक्शुअल इंटरकोर्स करपाल्या आनी कितले तरी केसीस मुखार येवपाल्या. आयज समज एकल्याक सोडलो वो एकल्याक लायटली घेतलो वो पॉलिटिकल इन्फ्लुएन्स दाखयलो जाल्यार दुसऱ्यांक मागीर सुटका मेळटली. सो म्हजो मुद्दो इतलोच आशिल्लो की अ रेपिस्ट इज अ रेपिस्ट. A person who goes and rapes a minor is I can say that forget. एका म्हणटा ते म्हणटा माफी ना. हाजी कितें आसा ती कडक सजा लागपाक जाय. आनी जो हांवें सांगल्या सेक्शन सगळे पॉक्सोचे 4, पॉक्सो 6 BNS 64(2) IM सेक्शन 69 सगळे लागपाक जाय. एंड I am been told by Gaurav Naik, the PSI, that now arrest papers are ready. They are taking him to the Margaon police custody. From there फाल्यां रिमांडाक लागून ते ज्युडिशियल कस्टडी मागतले म्हणून. हे सेक्शन जे लागल्या हे कडक सेक्शन आसा. म्हाका इतलेंच जाय की तेजे फॅमिलीक, तेजे बापायक जो रडटा आयज, ताजे आवय जी रडटा आयज, ताज्यो भयण्यो आनी ताजो भाव जो आयज रडटा, तांकां जस्टीस मेळपाक जाय. चड करून ते मायनर चलेक जस्टीस मेळपाक जाय म्हणून. एक मिनिट. ओके, देव बरें करूं.